देव बरो दीस दिवं. चावडीर ह्या कार्यावळींत म्हजो येवकार. म्हजें नांव जेनिस गोम्स आनी हांव SMS हॉर्टिकल्चर कृशी विज्ञान केंद्र मडगांव हांगा वावुरतां. आयचो म्हजो विशय जावन आसा पोपायेची लागवड. आख्ख्या जगांत आमचो देश पोपायेचे लागवडींत पयल्या जाग्यार आसा, जाल्यार ब्राझील आनी इंडोनेशिया दुसऱ्या आनी तिसऱ्या पांवड्यार आसा. आमच्या देशांत गुजरात, आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, महाराष्ट्र, तामिळनाडू आदी ह्या राज्यांनी मोठ्या प्रमाणात पोपायाची लागवड चलता. गोंयचें तापमान, हवामान आनी उश्णता ह्युमिडिटी पोपायेची लागवड करूंक योग्य आसा. हाका लागून गोंयांत पोपायेची लागवड एक फायदेशीर पीक म्हूण घेवं येता. पोपाय खाल्यार आमकां विटॅमिन ए, कॅरोटीन, मिनरल्स आदी मेळटात. म्हणजे पोपायेक न्युट्रिटिव्ह व्हॅल्यू खूब आसा. पोपायेचें झाड 1 ते 1.5 वर्सां भितर वर्सभर भरपूर उत्पन्न दिवंक शकता. आमी पोपाय तोरणी तशी पिकी खातात. तेच भाशेन पोपाये पासून व्हॅल्यू एडेड प्रोडक्ट्स, जॅम, जेली, टुटी फ्रुटी आदी करतात. तोरणे पोपायेंतल्यान पोपायेचो दीक काडूं येता. पोपायेन वखदां, कॉस्मॅटिक्स आदी करूंक वापरतात आनी हाका लागून गोंयांत पोपायेची लागवड एक फायदेशीर वेवसाय म्हूण घेवंक जाता. गोंयांत पोपायेची लागवड पावसा उपरांत नोव्हेंबर ते मार्च मदीं करची. अशें केल्ल्यान कडक गीम वो पावस येवचे पयलीं पोपायेचीं झाडां एस्टॅब्लिश जातलीं. पोपायेचे लागवडीक सादारण 25 ते 33 डिग्री सेंटीग्रेड गरमी, बरें वत आनी जमनींत फावो तितली ओलसाण जाय पडटा. जमनींत चड ओलसाण आसा जाल्यार पोपाय बरी वाडना आनी फळां बारीक जातात. उदक फुगून उरता तसली जमीन पोपायेचे लागवडीक उपकारना. असल्या जाग्यार मोठी मेर वो मातयेचो पुंज करून पोपायेचीं झाडां फावो तितली अंतर वो डिस्टन्स दवरून रोवचीं. सादारण 1 मीटर मातयेची खोलायेची जमीन आसपाक जाय. पोपायेची लागवड उक्त्या जाग्यार करची. मातशी सावळी पडटा तसलोय जागो उपकारता. पोपायेच्या झाडाक एक बडी पुरोवन सपोर्ट दिल्यार आड पडपाचे चान्सीस कमी जाता. पोपायेच्यो जाती. खूब तरांच्यो पोपायेच्यो जाती उपलब्ध आसात. पोपायेच्यो जाती 3 मुखेल ग्रुपांत पडटात. एका ग्रुपांत ज्या झाडांक फक्त बायल फुलां येतात. दुसऱ्या ग्रुपांत ज्या झाडांक फक्त दादलो फुलां येतात. आनी तिसऱ्या ग्रुपांत ज्या झाडांक दोनूय दादलो आनी बायल फुलां एकाच झाडार येतात. आर्का सुर्या, आर्का प्रभात, पुसा ड्वॉर्फ, पुसा डिलिशियस, रेड लेडी, सनरायज सोलो, सनसेट सोलो, कोइंबतूर 3, कोइंबतूर 4, तायवान आदी फायदेशीर जाती आसात. पोपायेचीं झाडां रोवपाक बीं किंवा रोंपे वापरूं येतात. पोपायेचें बीं किल्लून येवपाक दिवसान 30 ते 33 डिग्री सेंटीग्रेड आनी रातचें 20 ते 21 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान आसल्यार बरें. 1 म्हयन्याचें बीं रोयल्यार तें किल्लून बरें येता. बीं किलपाक 2 ते 3 आठवडे लागतात. शेडनेट वो पॉली हावजांत 20 बाय 15 सेंटीमीटर सायझीचीं परफोरेटेड बुराक आशिल्लीं प्लास्टीक पिशव्यांनी रोयल्यार पोपायेचे रोंपे घटमूट जातात. पॉटिंग मिक्सचर वो मातयेचे मिश्रणांत कंपोस्ट वे शेणखत, कोस आनी बरी माती घेवची. हातूंत बायो एजंट्स एग्जाम्पल ट्रायकोडर्मा विरिडे, सुडोमोनास फ्लोरेसन्स, पिसिलोमायसिस लॅक्सिनस 100 ग्राम प्रति 10 किलो माती मिश्रणांत घालचे वो दर पिशवेंत 3 ते 4 ग्राम कार्बोफुरॉन घातल्यार पोपायेच्या रोंप्यांक कीड वो रोग लागना. 5 ते 6 पानां आशिल्लीं
20 ते 22 सेंटीमीटर उंचीचे 1.5 ते 2 म्हयन्यांचे रोंपे रोवचे. चड व्हड रोंपे ट्रान्सपोर्टेशन गाडयेन व्हरता आसतना आनी रोवपाच्या वेळार डॅमेज वा जखमी जावपाचे चान्सीस चड आसतात आनी हाका लागून तांचें उत्पन्न कमी जावंक शकता. टॉल व्हरायटीज उंच वाडपी जातींक 2.5 मीटर बाय 2.5 मीटर आनी ड्वॉर्फ व्हरायटीज मोठ्यो जातींक 2 मीटर बाय 2 मीटर अंतर सोडून 1.5 फूट बाय 1.5 फूट बाय 1.5 फूट सायझीचो खड्डो मारचो. ज्या वाठारांत उदक कमी आसा वा कोणूय हाय डेन्सिटी प्लांटींग करूंक सोदता जाल्यार पपायेची लागवड 1.5 मीटर बाय 1.5 मीटर अंतर सोडून ड्रीप इरिगेशन सिस्टम घालून रोवंक जाता. 15 दीस रोवचे आदीं दर एक खड्ड्यांत वा नेमांत 220 ग्राम 19-19-19 आनी 140 ग्राम पोतास घालचो. रोयतात तेन्ना दर एक नेमांत पाव किलो कडुनिंबाची पेंड आनी बायो एजंट्स जशे परी ट्रायकोडर्मा विरिडे, सुडोमोनास फ्लोरेसन्स आनी पिसिलियोमायसिस लायलॅक्सिनस घालून 5 ते 10 किलो शेणखत वा कंपोस्ट घालचो. हें करपाक 100 किलो कंपोस्ट वा शेणखतांत पाव किलो ट्रायकोडर्मा, पाव किलो सुडोमोनास फ्लोरेसन्स आनी पाव किलो पिसिलियोमायसिस लायलॅक्सिनस मिक्स करून उदक फाफडून ओलसार करून 20 ते 22 दीस चुडटां वा प्लास्टीक धापून सावळेक दवरचें. नाजाल्यार दर एका झाडाक 30 ते 40 ग्राम कार्बोफुरॉन 3G घालचें. पपायेची लागवड सदांच सांजच्या वेळार करची आनी हलकेशें उदक लावचें. साऱ्याचें वेवस्थापन दर वर्साक एका पपायेच्या झाडाक पाव किलो नत्र, पाव किलो स्फुरद आनी अर्द किलो पोतास जाय पडटा. रासायनीक साऱ्या बरोबर सेंद्रीय सारी, शेणखत, कंपोस्ट, नीम पेंड घातल्यार झाडांक अन्न मेळचें मेळून जमीन बरी जाता. 220 ग्राम 19-19-19 आनी 140 ग्राम पोतास वो 150 ग्राम 10-26-26 आनी 140 ग्राम पोतास वो 90 ग्राम युरिया, पाव किलो सिंगल सुपर फॉस्फेट आनी 140 ग्राम पोतास 2 म्हयन्यांनी एकदां दिवचें. 2 ते 3 किलो बायो एजंट्स घालून तयार केल्लें शेणखत वा कंपोस्ट दर एक झाडाक 6 म्हयन्यांनी घातल्यार पपायच्या झाडांक सॉयल बोर्न पेस्ट आनी डिजीज, जमनींत आशिल्ले कीड आनी रोगा पासून सुरक्षा मेळटा. ठिबक सिंचन ड्रीप इरिगेशन सिस्टमांतल्यान घालून सारें दिल्यार 25 ते 30% साऱ्याची बचत जाता, कारण शिफारस केल्लें सारें डायरेक्ट मुळा कडेन पावता. 200 ग्राम 19-19-19 आनी 35 ग्राम पोतास 15 दिवसांनी एकदां ठिबक सिंचन ड्रीप इरिगेशन सिस्टमांतल्यान दर एक झाडाक दिवचें. झिंक आनी बोरोन हे मायक्रोन्युट्रियंट्स आशिल्लें सारें दिल्यार पपायेची वाड बरी जाता आनी उत्पन्न वाडटा. हें सारें 1 ते 1.5 म्हयन्यांनी पावसा उपरांत दर झाडाक 15 ते 20 ग्राम घालचें वो 2 ग्राम प्रति लिटर उदकान घालून फवारो मारचो. उदकाची पुरवठणी उदक साठून उरता तो जागो पपाय रोवूंक बिलकूल चलना. नेमान उदक घातल्यार पपायेचें झाड घटमूट जाता आनी उत्पन्न वाडटा. पुराय वाडिल्ल्या झाडाक गिमाच्या तेंपार आठवड्यांत 3दां 15 ते 20 लिटर उदक घालचें. तशेंच थंडेच्या तेंपार 3 ते 4 दिसांनी दर एक झाडाक 10 ते 12 लिटर उदक घालचें. सरासरी पावसा उपरांत दर एक पुराय वाडिल्ल्या झाडाक दर दिसाक 6 ते 8 लिटर उदक ड्रीप इरिगेशन सिस्टमांतल्यान दिल्यार फायदेशीर थारता. पपायेच्या झाडाक उदक कमी घातल्यार फुलां आनी फळां झडटात आनी भरपूर घातल्यार रोग फंगल अटॅक जावपाचे चान्सीस वाडटात. तण, पालो पाचाळो घालून अच्छदान मल्चिंग केल्यार झाडाक तोणसाण मेळटा
नडणी कमी जाता आनी तें कुसून सारें जाता. प्लास्टीक वापरूनय बी अच्छेदान व मल्चिंग करूं येता. उदकाची टंचाय व पावस कमी पडटा त्या वाठारांत रेन वॉटर हार्वेस्टिंग, जलकुंड व हेर उपाय घेवन पावसाचें उदक सांठोवन दवरचें. तोडणी हार्वेस्टिंग. पपाय तयार जावपाक 9 ते 10 म्हयने लागतात. पपायो मातश्यो ओलडुव्यो जातकीर जमनीर उडयनासतना सेलावून काडच्यो. आनी अशे तरेन आमी पपायची लागवड केली जाल्यार आमकां भरपूर उत्पन्न मेळूंक शकता. देव बरें करूं.